अंजुना वागातोर ह्या वाठारान ह्या वाठारान आमी पळयलें की आयज एफडीची रेड आसा पळय ही हांगासर मारली गेली. एक सरप्रायज ड्रायव्ह आनी सरप्रायज रेड आयज एफडीएचो स्टाफ जो आसा हो हांगासर मारता. सध्या ज्यो बिर्याणी शॉपां जे फास्ट फूड आसा पळय तेजेर ते एक्शन घेवपाक तांच्यांनी सुरवात केल्ली आसा. जे टोटल अनहायजेनीक कितें आसा पळय बिर्याणी म्हणा बाकीचे जे फास्ट फूड म्हणा सगळ्याचेर सध्या एक्शन जाल्ली आसा. सो आमची जी सर्वेलन्स ड्रायव्ह आम्ही चालू केल्ली आसा ही आयज कंटिन्यू जावन आमी दुसऱ्या एरियान येयल्ली आसा. सांगोळडा ह्या जाग्यान आमी एक 2-3 वीक काम करून कांय रेस्टॉरंट बंद करून आतां ताणें कंप्लायन्स दिवन ती चालूय जाल्ली आसा. म्हणजे सगळे व्यवस्थीत घालून ताणें आमचे पत्ते चालू केल्ले आसा. सो टुडे वी हॅव कम इन दीस अंजुना बेल्ट आनी आयज 12 प्रमायसीस आमी इन्स्पेक्ट केल्ले आसा आनी ह्या 12 हितूंतले आमी अरावंड 7 हे बंद केल्या कित्याक कांय जाणां कडेन आमचे लायसन्स जे वॅलीड नासलेले आनी थोडे जे आसले तेंची हायजीन कंडिशनां ही सारकी नासलेली. सो तांकां नोटीस इश्यू केल्ले आसा, इम्प्रूवमेंट नोटीस, आनी एक टायम दिल्लो आसा सगळे जाग्यार घालपाक. आनी ह्या टायम फ्रेमान जर ते जाग्यार घालिना जाल्यार फुडली कारवाई जी म्हणजे लायसन्स सस्पेन्शन हें जातलें. तशेंच कांय हेंचेर आमी व्हेरिफिकेशनूय केल्लें आसा एरियान. पयलीं जी विजीट केल्ली तेणी कंप्लाय ना केल्ले जावन आमी तांचेर फायन घातलेली आसा. सो आमी एक 4 वेंडराचेर फायन घातले अरावंड 5,000 10,000 डिपेंडींग ऑन द नॉन कंप्लायन्सीस. सो हो आयचो आमचो ड्रायव्ह जी एक ब्रीफ आसली. आयज जी अंजुनान जी केल्या टोटल कितले हेचेर एक्शन जाल्ली आसा? अरावंड टोटल 12 प्रमायसीस केल्ले आसा. ही हॉटेल्स आसात की अशे मिक्स आसा, कांय हॉटेल्सूय आसा. सो ज्या एरियान आमकां जी प्रमायसीस मेळिल्ली हॉटेल जनरल स्टोर सुद्दां एक आमी बंद केल्लो आसा कित्याक तांची स्टोरेज जी आसलेली ती सारकी नासलेली आनी लायसन्स ताणें प्रोड्यूस करूंक ना. अशें न्हू की आमी हॉटेलांत चॅक केल्या पूण दर एक फूड प्रमायसीस किंवा हॉटेल जावं वा रिटेल जावं हे सगळें इम्पॉर्टंट आनी सगळ्यांनी ही हायजीन मेंटेन करूंक जाय. सो आयज रिटेल प्रमायसीसूय आमी चॅक केल्ले आसा. सर आतां तशीच आमी पळयता आख्ख्या रस्त्यार आतां जावं कालांगूट जावं अंजुना जावं वागातूर जावं जे आतां ते बिर्याणी लावन बसतात तेंचे अशें खंय कितें सर आतां बिर्याणीचो हो मुद्दो आमी आतां ऑलमोस्ट 3 म्हयने पयलीं हातीन गेल्लो आसा. कालांगूट एरियान आमचे ड्रायव्ह चालू केल्ले आसा आनी खूब जाणांक आमी बंद केल्ले. पूण हें एका टायमान जावपाचें न्हू. हो एक कंटिन्यूस प्रोसेस आनी प्रोसेस चालू केल्लो आसा. आयज आमी आरपोरा जे बंद केले ते बिर्याणीचेच आउटलेट आनी ही आतां आमी फुडले एक 1 आवर आमी कंटिन्यू करतले आनी ह्या एरियानूय जे कोण आमकां बिर्याणीचे दिसता तांकांय बंद करतले. आनी ही जी आमकां बिर्याणीचो जो इश्यू आसा हो तर जाग्यार पडटलो जाल्यार हातूंत 3 म्हणजे आमी मेन ऑथॉरिटीज आसा. एक तर एफडीए आसा, दुसरी लोकल बॉडी आसा आनी हेल्थ. सो आमी तिगाय ऑथॉरिटीनी वांगडा येवन हो इश्यू एक हँडल करून आतां कितें तरी एक सोल्युशन हाडूंक जाय. बिर्याणी अशें इज ऑलरेडी अप्रूव्ड पूण मेन जो इश्यू आसा की ताका हायजीन ते फॉलो करूंक जाय. सो आमचो अपील तोच आसा फूड बिजनस ऑपरेटर्स जे आतां आयज हे पळयता आसतले तुमच्या माध्यमांत तांणी रावचें न्हू की एफडीए येवन बंद करतले हातून सोल्युशन ना. तांणी पयलींच आपले स्वता ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन जाग्यार घालचें. जे कोणाचे लायसन्स ना तांणी आमचे कडेन येवन म्हायती घेवन लायसन्स काडचें आनी वेवस्थीत हायजीन फॉलो करचो. होच आमचो मोटो. आमकां अशें कोणाक बंद करपाचें किंवा कोणाचें लायसन्स रद्द करपाचें ना. आमकां अशें जाय की सगळ्यांनी हायजिनीक केल्लें आनी ज्या कोणाची कितें कोणाक हेल्प जाय जाल्यार आमचे डिपार्टमेंट रेडी आसा ट्रेनिंग्स दिवपाक. सो हे एक इन अ कॉलेबरेटीव एफर्ट पंचायतीक घेवन हेल्थाक घेवन आमी सगळ्यांनी हे जाग्यार घालपाक. जी एक्शन जाल्ली ती सर आउटसायडर जाल्ले ओ लोकल जाल्ले सगळे हे ओ मिक्स जाल्ले? अशें आमी आउटसायड किंवा लोकल हे आमी डिफरन्शिएशन करूंक जायना कित्याक बिजनस कोणेंय करूं येता. पूण आमचो मेन जो आसा की इट इज हॅज टू बी हायजिनीक. सो जायते किचन कशा तरेन आसले तेंचे? लोकल्सूच हातून ओनरशीप आसा. मे बी लोकलांनी कोणाक एम्प्लॉय केल्ले आसा. सो अशें ह्या पद्दतीन ते बिजनस चलता. किचन अनहायजिनीक आसलेले आनी ते अनहायजिनीक आसल्या कारणात आमी तांकां इम्प्रूवमेंट नोटीस हे दिल्ले आसा. सो मेन जो आमचो मुद्दो आसा तो हायजीन. बाकीचे आमच्या डिपार्टमेंटाक काय लागना. सो ड्रायव्ह हो चालूच आसतलो आनी ही आमी पूर्ण एरिया म्हणजे की आख्ख्या गोंया हें जातलें. ओके. सो पूण सद्याक आमी चालू कितें केलें हॉटस्पॉट्स जे आसा ते धरून चालू केल्ले आसा बिकॉज दीज आर द मेन एरियाज. सो ट्युरिस्ट जो आसा किंवा लोकल जो आसा तो ह्या एरियानी चड येता. सो ताका लागून हॉटस्पॉट्स पयलीं करतले आनी हॉटस्पॉट्स कवर जाले म्हणटकूच दुसरे एरियाज आमी सगळे कवर करतले. सो आमचो जो हो मोटो आसा की ह्या पूर्ण वर्साक आमी वेवस्थीत प्लॅन केल्लो आसा आनी हे सगळे जाग्यार घालतले. पूण आमची एकूच अपील आसा की फूड बिजनस ऑपरेटरान सू मोटो हें करचें. अशें रावचें न्हू की एफडीए येतलें म्हणून. आतां ऑलरेडी अवेरनेस जाल्लो आसा तुमच्या माध्यमान सगळ्यांक खबर आसा की हे स्पेशल ड्रायव्ह ऑड आवाजान चलता म्हणून. आफ्टर
म्हणजे ऑफिस आवर्स, कित्याक इवनिंग टायमान हे चड आसता. सो दीज आर स्पेशल ड्रायव्ह हे चालूच जातले आणि तुमच्या माध्यमाने सगळे पळोवन सगळ्यांनी हे जाग्यार घालचे म्हणून आमचो अपील आसा. ज्या तरेन सर रस्त्याचेर फूडकार्ट बीन आसात, जे भेलपुरीज आसात तेंचेरूय ही एक्शन आहा. सगळे आमकां भेलपुरी किंवा बिर्याणी अशें डिफरन्सिएशन ना. जे फूड प्रोडक्ट आसा फूड बिझनेस जावं कोणीय जावं थंय रिटेल, जशें आमी तुमकां सांगलां रिटेलर्सांकूय आमी चॅक केल्ले आसा. Yes. सो एवरी वन कम्स अंडर दी एम्बीट आणि ज्या ज्या एरियान आमी वयता ते आमकां कोण जे आमच्या हितून रावता तांकां सगळ्यांक आमी इन्स्पेक्ट करून रिपोर्ट दिवन डिपेंडींग ऑन द नॉन कंप्लायन्सीस तांचेर एक्शन घेता. नमस्कार, परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन परत एकदा तुमच्या समोर सध्या येयलो आसा. सध्या आमी पावले अंजुना वागोतोर ह्या भागान. अंजुना वागोतोर ह्या भागान येवपाचें कारण म्हणजे सध्या आमी पळयलां की एफडीएची टीम आसा ही अंजुना आनी वागोतोर ह्या भागान सध्या पावली आसा. कांय दिसा पयलीं आमी पळयलां की एफडीएची जी टीम आसा ही पर्वरी आनी सांगोळडा ह्या वाठारांत तेंच्यांनी एक सरप्रायज ड्रायव्ह आनी सरप्रायज एक रेड मारली. त्याच प्रमाणे आयज एफडीएची टीम जी आसा ही अंजुना आनी वागोतोर ह्या वाठारांत सध्या पावलेली आसा. जी फास्ट फूडची शॉपां आसा, जी हॉटेलां आसा व जी बिर्याणीची जी शॉपां आसा तेंचेर तेंच्यांनी एक कडक कारवाई केल्ली आसा. तेंच्यांनी एक स्पेशल ड्रायव्ह घेतलो आनी एक स्पेशल तेंच्यांनी रेड जी आसा ही कंडक्ट केल्ली आसा. टोटल म्हणीत जाल्यार 18 जी शॉपां आसा, हॉटेलां आसा व जी फास्ट फूड शॉपां आसा हेंचेर तेंच्यांनी स्पेशल ड्रायव्ह आनी रेड मारली. तर जी जेचेर कायदेशीर जी एक्शन घेता पळय ती 9 अशी शॉपां आसा जी टोटल अनहायजेनीक आसली आनी ह्या टोटल अनहायजेनीक शॉपांचेर 9 शॉपांचेर तेंच्यांनी टोटल रेड मारलेली आसा. पुराय अपडेट कितें आसा पळय ते आमी एफडीएचे जे ऑफिसर्स आसा तेंचे कडल्यान जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करुया. पूण जेन्ना आमी पळयलें तेन्ना टोटल जर किचन म्हणत जाल्यार टोटल तेचे किचन जे आसले हे मॅस आसले. डीप फ्रिजर जेन्ना ओपन केलो एफडीएच्या टीमीन जाल्यार डीप फ्रिजर जो आसा टोटल सारको क्लिनींग नासले, सगळी बुरशेपणां आसली आनी खूब दिसाचे तेंचे सामान जे आसा हे तेंच्यांनी स्टोर करून जे फ्रिजरान दवरलेले. ह्या हेचेर तेंच्यांनी एक्शन घेतलेली आसा. पुराय अपडेट कितें आसा पळय ते आमी एफडीएच्या टीमी कडल्यान जाणून घेवया. पूण इतलें आमकां कळ्ळें की टोटल जी एक्शन जाल्या पळय ती 18 फास्ट फूड शॉपांचेर आनी बिर्याणीच्या शॉपांचेर एक्शन जाल्ली आसा आनी टोटल 9 आसा पळय ती शॉपां तेंच्यांनी सध्या बंद केल्ली आसा. अशीच अपडेट तुमकां आमी जी एफडीएच्या टीमीन जी अंजुना आनी वागोतोर ह्या वाठारांत एक्शन घेतला त्याच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदां तुमचे मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इनगो खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, अंजुनच्यान.